24 तारीख पासून जातले. आमचो MLA बाब जयेश तशीच आमचे सरपंच रफिरा आनी हेर 5 मेंबर्स आनी सगळे आमी बरे मागपी हांगा एकठांय जाल्या. हो बरो वावर करतना बरो स्टार्ट जाता ते रूट करून हाडायला ह्या बऱ्या तांचे येवचो ह्या देवान आशिर्वाद घालो आनी हे सगळे बरें काम करतना देवान आनी सायबीण माय तांचे जिवीत आशिर्वाद घालो. तांच्या उदार मनाक तांच्या बऱ्या चिंतनाक देवान आपलो आशिर्वाद घेवन मागूया. आनी आमची थोडी मागणी आतां आमी देवाक उबारतना आमचो जबाब जावं दी तुजे वाटेन आमची पावलां तुजे वाटेन चलोय सोमया. आमची पावलां तुजे वाटेन चलोय सोमया. हेरांचो जीव राखूं अशें जावं कामाक वेतना जावं विसव घेतना हे वाटेन पयण करीत क्रिस्तांचो पयण सांगाती वाटेर आपणा बरोबर आसा म्हूण ती भोगूं. तूं चोच येताय आनी राजकोट चलयताय सासणांच्या सासणान आमेन. जालें. Here आमचो बाब जयेश MLA सरपंच आमची आनी सगळे 5 मेंबर्स कल्पना and all the other 5 members who are there. आमचो गाय आहा. I want to thank all of you all for coming here, but particularly I want to thank Bab Jayesh. I've been after him since the last election, and due to various reasons maybe we could not do this, but at the end he told me that I will do it, don't worry, I will do it. I got the owner of the field also to come to the panchayat and give a statement saying that he has no objections to having his field, having this road encroach slightly in his field. Bab Jayesh, tumka sod and sod dev bare karu. And sarpanch कल्पना तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं. लँडलॉर्डाक ताणें कन्विन्स केला. हय. And तुमी सगळ्यात आयल्यात ती. I know with good wishes this will be a helpful thing for all the people who are traveling on this. म्हाका चड कोणी आयले कित्याक हांवें म्हणलें एक दीस एक गाडी पडटली शेतान आनी कोण तरी मरतलो आनी मेल्या उपरांत आमचें चड करून कितें आहा मेल्या उपरांत आमी म्हणटा अरे हें करूंक जाय आसलें आमी हें करूंक जाय आसलें कित्याक केलें ना. पूण मेल्या आदी केली जाल्यार चड पळय ट्रॅवल जाता ह्या रस्त्यान तूं म्हणटा हाचेर बेसांव पडो कित्याक ही वस्त केल्या ती सगळ्यांचें बरेंपणाक. हांगासर हांव पळयतां केन्ना येता तेन्ना चड करून इगोज येता जायते फावट एक गाडी थंय थांबची पडटा सायड दिवपाक. एक गाडी थंय थांबची पडटा सायड दिवपाक. वसोंक जायना येवंक जायना डेंजर. हे सगळे आमी आतां कवर करूंक सोदता आनी एक न्यू डॉन ती म्हणटा पळय थंय न्यू डॉन फॉर सालिगांव. चड करून आमचे बाब जयेशाचेर आमचे सरपंचाचेर आनी तुमचे फॅमिलीचेर आनी तुमकां देवान सेफ दवरची कित्याक हो येवंक आयला आतां रशियाक 1,500 लोक मेला काल आनी 40,000 न्यू केसीस. सो हांव मागता तुमचे लागीं बी सेफ ऑल्सो. देव बरें करूं जयेश बाब फॉर लॉंग पेंडींग इश्यू जो निकलेस बाबान सांगला तो लॉंग पेंडींग इश्यू आसलो रोड वायडनिंगाचो. एक्चुअली स्पेशल थँक टू प्रेमानंद कुडणेकर फॉर गिविंग दीस फील्ड विदाउट वीच इट वॉज नॉट पॉसिबल. ओके निकलस स्पेशल थँक्स टू बिकॉज ही इज बीन आफ्टर बी इवन फॉर लास्ट सिन्स 10 years. सो आतां जयेश बाबान हो एक्सपान्शनाक रोड घेतला सालिगांवचे म्हाका दिसता खूब बरें जातलें स्पेशली द पीपल फ्रॉम पिकन मोरोड एंड ऑल दीस एरियाज गोईंग टुवर्ड्स चौगम रोड. आय थिंक तो इश्यू गाडी केन्नाय खंयच्याय टायमार रस्त्या भायर पाडूंक शकताली ती आतां ही रिटेनिंग वॉल बांदल्या उपरांत असले एक्सिडेंट टाळले वयतले. सो बिकॉज ऑफ दॅट आय लायक टू थँक जयेश बाब द पॅरिश प्रिस्ट ऑफ सालिगांव
especially again Premanand Kudnekar for giving this field for us. Thank you everyone and good work Jayesh Baba. Well done. तो आता आयज आमी सालिगांव इगोर्जे लागीं आहा सालिगांव चर्च इज अ वर्ल्ड फेमस चर्च बिकॉज ऑफ द गॉथिक स्टायल माय नेटिव्स चर्च बट द रोड जो लीड जातालो चर्चीक अप्रोच रोड वो एकदम नॅरो आसलेलो सो जायते फावटी लोकांनी ह्या आमचे नोंदणी काडलेले की बाबा तो रस्तो मातसो वायडन जावंक जाय कित्याक एक गाडी वता जाल्यार दुसरे गाडयेक येवपाक प्रॉब्लम जाता म्हणून So our MLA had this in his mind and time and again he was saying I have to start with it. So हांव पयले स्वादेर म्हणटा जो ओनर आसलेलो शेताचो पळय ताणें रेडिली अग्री जालो आपणाचें शेत तुमी एनक्रोच करात कांय प्रॉब्लम ना तो पूण रस्तो वायडन जावं न्ही म्हणून ताका चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा तशेंच आमचो MLA जयेश सालगांवकर जायतीं कामां ताणें घेतल्यात सालिगांव जे आदीं कामां जावंक नासलीं बसून ती आतां ताणें कामां केल्लीं आहात आनी फुडेंय करतलो जायतीं कामां इन द पायपलायन सॉर्ट ऑफ आहा जी कंप्लीट जातलीं आनी 1-2 म्हयन्यांनी ताकाय हांव चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा तशेंच म्हज्या सगळ्या मेंबरांक पंचायतीच्या for their constant support in everything, as well as the ex-sarpanch who is present over here and all my other villagers, also father being present over here to bless this road and ओहेंच आनीकूय कामां जातलीं सालिगांव ताका लागून आमच्या सगळ्यांच्या नांवान सराक पयलो थँक्यू म्हणटा हें काम हातान घेतलें म्हणून तोहेंच फिल्ड ओनराकूय ताणें आप फ्रंटली आपलो जागो दिलो म्हणून रिस्पेक्टेड फादर जॉन आमचे सालिगांव पंचायतीचे सरपंच बाय लफिरा तसेच ह्या वाड्याचे मेंबर बाय कल्पना अरस्कर आदलो सरपंच आणि आदलो वॉर्ड मेंबर ह्या वाड्याचो बाब एकनाथ अरस्कर तसेच लुकास रेमिरियस आमचो दया कुडणेकार आदलो मेंबर बाब नवनाथ हांगासर हाजीर आसलेले सगळे माझे निकलास बाब आणि सगळे माझ्या सालिगांवचे भाव आयज उमेद जाता की फायनली निकलास बाब कंटिन्युअस म्हाका हेजेर मेवता तेन्ना विचारतालो की तूं वेन आर यू गोइंग टू वायडन द रोड पूण थंयसर एक मातशी डिफिकल्टी आसलेली की द वायडनिंग आमी थंयसर एनक्रोच करताले लायक ही सेड वी हॅव टू एनक्रोच समबडीज फील्ड आनी तेका राजी करपाक लागून मातसो रोड फाटी उरलेलो बट थँक्स टू आमचो लुकास बाब एंड द सरपंच हू एप्रोच्ड बाब प्रेमानंद कुडणेकार आणि आमी तेका सगळे पेमलो म्हणून वळखता सालिगांवान पेमल्यान आपले पर्सनली आपूण हांगासर येवन विलिंगली सांगलें की तुमकां कितलो शेताचो कितलो पीस जाय कितलो पार्ट जाय सो यू कॅन वायडन द रोड बट सी टू इट दॅट पीपल डोंट सीट हियर बसपाक करूनाका वेर पीपल सीट ड्रिंक एंड दे थ्रो बॉटल्स इनसायड द फील्ड हेका लागून हांव प्रेमानंद बाबाचें देव बरें करूं म्हणटा very important this road is because this road leads to 2 wards एक पिकॅन मरोड आणि खोटलान वयता रस्तो तशेंच very importantly it leads to the church of Saligaon like Lafira has said it's a gothic style church one of its kind and it's a tourism spot it is on the tourism map the world tourism mapaचेर आमची सालिगांव church आसा आता currently the beautification is going on through GTDC which is costing somewhere around 2 crore 60 lakhs and it is nearing completion and on 26th of this month when the feast will be celebrated in Saligaon on that same day in front of all my Saligaon parishioners we will inaugurate this work it is almost reaching its completion आज church painting चालू आसा then after that followed by that we are putting lawnaचे काम चालू आसा आणि LED lights will be fitted so 26 तारखेर ह्या महिन्याच्या the church will be inaugurated and this road will be widened so that it benefits people who come to the church, tourists who come to visit the church. तशेंच आमची Salmona Spring जी आसा that also has completed. We are just waiting for a few touches here and there. So even that will be inaugurated in this month. Chogam Road as we see, the Chogam Road आमी नवतारा फुडल्यान आमी तेका एक फुटाचो हायट दिलेली आसा 30 सेंटीमीटर्स रेज केल्ले आसा इट हॅज गॉट पयलो एक लेयर ऑफ मॅकडम आनी मागीर तेका BM घातला तेका सोलिंग तेका सगळें हें करून फुलग्राउट करून आतां तेका PM घालून तेजे वयलो द फायनल लेयर फायनल कार्पेट वील बी लेड सो देर आर 3 to 4 layers
which we have constructed, it is the construction quality is of the highway. The highway जी qualities आहे, but taking into consideration the vehicle, the traffic which flows on this particular road. तर आम्ही थंयच्यान तो रस्तो स्टार्ट केलेलो आसा. Similarly, it will go up till the Kalangut police station and followed by till the Dolphin Circle in Kalangut. तर आम्ही इंटरनल इवन आता डॉक्टर विलीचे फुडल्यान जे प्रॉब्लम जातालो टेम्पररी पॅचअप ते केलेलो आसा. बट एकनाथ दरोस्कराचो इट इज हीज वॉर्ड अँड हीज रेग्युलर फॉलोअप. वी हॅव proposed pavers there. Dr. Willy's house to Sangolda near the ground, then in front of Mohan Kirkar's house where there is lot of waterlogging आणि म्हणून तो रस्तो पिड्यार जाता. So all these kind of works are being taken up. पिकल्यान आमचे इंटरनल जे शेतांचे रस्ते सगळे आहा, those roads are commencing on coming Tuesday we are starting those roads. So all the development which was stuck because of COVID or because of the rains are slowly starting and we will see all these works happening very soon. Very importantly, आमचे जे लोक बायरोलान रावता जावं ते सालिगांव त्या वाटेन रावता, फॉर देम स्पेशली आमचो आदलो वॉर्ड मेंबर आदलो सरपंच बाब जॅक कोयलो हेजो एक रिक्वेस्ट आसलेलो की तो रोड थंयचेर एक रोड कर आनी ताका लायटी घाल म्हणून. आनी ड्युरींग वेन ही वॉज अलायव्ह ऑल दीस पोल्स एवरीथींग टूक प्लेस आनी आमच्या लुकास बाबान ताका लायटी प्रोवायड केल्ली आसा. सो दॅट रोड वर्क ऑल्सो वी आर स्टार्टींग टुडे आणि आफ्टर द कंप्लिशन वी विल बी नेमिंग दॅट रोड आफ्टर लेट आवर फ्रेंड जॅक कोयलो बाब. ताका लागून आयज फादर येवन हे सगळीं कामां आयज आमी हातीन घेतलेलीं आसा. हेका लागून वॉट एवर सपोर्ट वीच वॉज रिक्वायर्ड फ्रॉम द पंचायत, फ्रॉम द लोकल्स, आय हॅव बीन रेग्युलरली गेटिंग इट. आनी हेका लागून हांव पंचायतीचें तशेंच हांगासरले सगळे म्हाज्या भावांचे आनी भयणांचे हांव देव बरें करूं येता. थँक्यू व्हेरी मच. Estimate cost. इफ एट ऑल आय एम गोइंग टू कंटेस्ट टू विन. सगळ्यात जेन्ना स्टार्टींग गोवा फॉरवर्ड पार्टी आणि भारतीय जनता पार्टीची युती जावपाची आसा. आता तुमची भुमिका कितें आसता? अशें ऑलरेडी आयकपाक येता. तुमची भुमिका कितें आसता? म्हाका दिसना तशी युती कितें जातली कशी. आय डोंट नो, बट इट इज विथ द पार्टी लिडर्स टू टेक द डिसिजन. पण म्हाका तशें आय नॉट बीन कन्वेड एनीथींग ऑफ सच. युती म्हाका कांय खबर ना. आणि खंयच्या पक्षाक आतां पळोवया, इलेक्शन तशें लागीं पावतलें. रायट नाव आमी कोण कॉन्टॅक्ट्सान ना, कोण येयल्या कॉन्टॅक्ट्सान. कॉन्टॅक्ट्सान आतां खूब लोक येता न्हू, खूब लोक भोंवता, विचारता, वेरियस सर्वेज आर बीन कंडक्टेड. लोकांक परते लोकांच्या घरा पावता. कोण अटेंड करता तेंगे घरा कडेन लोक वयता. देर आर वेरियस सर्वेज जे कंडक्टेड, वेरियस पीपल विथ वेरियस पार्टीज, दे अप्रोच पीपल, दे अप्रोच लोकल लिडर्स आणि ऑल दीस प्रोसेस इज गोईंग ऑन. आनी खंयच्या पार्टीक इंटरेस्टेड आसतलो, कितें म्हणटा खंयच्या पार्टीक इंटरेस्टेड आसतलो. हांव सद्या गोवा फॉरवर्ड